गोंयची राजधानी स्मार्ट सिटी पणजे परत खणपाक सुरवात जाल्या. परत खणपाक लागिल्ल्यान पणजेकारांक परत आकांत. फाटले कांय दीस धुल्ल गायब जाल्लो, आतां परत धुल्लात जगपाचें काय म्हणून पणजेकारांक प्रश्न. पळोवया खासा रिपोर्ट. G20 परिशदेक लागून पणजे खणून घातिल्ल्या रस्त्याचें हॉटमिक्सिंग केल्लें. उपरांत पावस जालो. आतां पावस गेल्ल्यान परतून पणजे खणपाक सुरवात केल्या. परतून खणप सुरवात जाल्ल्यान लोकांचेर आकांत आयला. परतून सगळ्याक धुल्लाचें साम्राज्य जायत म्हूण पणजेकारांक हुस्को. डे वन सान जेन्ना पळय स्मार्ट सिटीचो इश्यू जाल्लो आसा, म्हणजे ही फोड मोड पळय आख्ख्या पणजेन पळय जाल्ली, आतां तरी हे सायडीन फोडलां. पयलीं तुमी जाणा आसतली सगळे मिडल ऑफ the road येद्दे येद्दे व्हडल्यो बांयो काडिल्ल्यो. तेन्ना सावन आमी प्रेस कॉन्फरन्सां घेवन बायट्स घेवन आमी हें झगडत आसा की what is this happening. It is like a doctor who don't know how to do a operation is doing a surgery of a very critical patient. कित्याक आमचें गोंय जावन आसा येद्देशें, हे येद्या गोंयान हें आमचें कॅपिटल ऑफ गोवा पेंजीम. आमी हें आमच्या पणजेचें शार इतलें बरें आनी ब्युटिफूल दवरूंक जाय आशिल्लें, पूण आमचें पळय पणजेक पयल्यार रडपाक येता. आतां हें तुमी पयलां आसतलें कसलो स्टेट करून दवरला पळय, तो सगळ्याक धुल्लो, सगळ्याक फोडून दवरला. पयलीं सद्याक तेणी आमकां सांगिल्लें पावसा पयलीं सगळें जातलें रेडी म्हणून. लास्ट टायम जेन्ना आमी पळय प्रेस कॉन्फरन्सां घेताली पळय तेन्ना आमी मोर्चा सुद्दां काडपाची आसली, पण तेन्ना आमकां एक एक एश्युरन्स दिल्लें की पावसा पयलीं सगळें जातलें म्हणून. पूण पावस सोड तूं, पावस जालो काबार आनी आतां पळय परतून फोंडपाक स्टार्ट जाल्या. आनी ते मदें फोंडटाले पळय ते पळय सायडीन फोंडपाक लागल्या. The surgery what the doctors who are not even doctors, they call themself doctors. म्हणजे हांव इंजिनियरांची उलयता, हे पळय तेणी इंजिनियर पळय दवरलेले, हे इंजिनियरांक कांयच खबर नासली. कांय खबर नासतना तेणी आमची हे पणजेची सर्जरी केली. सर्जरी केल्या उपरांत तेणी ती अनसक्सेसफूल सर्जरी जाली म्हणून तांकां कळ्ळें. हें कळ्ळें म्हणून हे पळय परतून फोंडपाक लागल्या ते. What else more you can say, because this is a evidence. This is evidence that when they were digging in the middle of the road, now they are digging at the side, which they have realized that the first project went unsuccessful and now they are trying to recollect their this thing now, the project. Smart सिटीच्या कारभाराचेर आनी खास करून थळावो आमदार बाबूश मोन्सेराताचेर उत्पल पर्रीकराची सदांच टिका. एकदां हे स्मार्ट सिटीचें काम तडीक लागुनी म्हूण उत्पल मागता. एक रायबनचो विशय तांणी काडला पळय, तो सारको एड्रेस करपाची आवश्यकता आसा, कित्याक थंय तो मेन रस्तो हे आसा, थंय कामां जाल्यार खूब अडचण येता. पणजेत एटलिस्ट सायडींतल्यान दुसरे रोड मेळटाले. सद्या काय ना, म्हणजे हांवें पयलींच सांगिल्लें, the planning सारकें जावंक ना, तातूंतल्यान आतां कशें तरी भायर सरपाक पळोवचें पडटलें. सो ताचे आनी परत परत म्हणजे इतले विशय जाले ते की केन्ना तरी पणजे तातूंतल्यान भायर सरतली ना. तेच आतां तांणी इतले मिसप्लॅन केला पयलीं की ते आतां ताका ते तातूंतल्यान सगळें सारकें करून एकदां भायर काडचें पडटलें. गोमंतक टीव्ही खातीर ब्युरो वांगडा रिपोर्टर वर्षा अश्वेकर.